स्टेटमेंट पळयलो पयलीं म्हणल्यार खूब दुख्ख जालें की इतलो हायली एज्युकेटेड लिडर आनी एक्स MP जो टॅक्स पेयराचे पयशांचेर पेन्शन घेता आनी जगता, तो जे युवक जांचो फ्युचर आज धोक्यान आसा, जे आपले फ्युचरा खातीर प्रदर्शन करताले पिसफुली आझाद मैदानाचेर, जे सरकाराक प्रश्न विचारताले आपले फ्युचरा खातीर आनी देशाच्या फ्युचरा खातीर, हांकां तांणी टर्मायट म्हणून संबोधीत केले, जाल्यार ते गजालीचो आमी निशेध केला. आमी बीजेपीचो जो प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक आसा ताका आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक, कित्याक दोगूय शिकलेले आसा असल्या कारणान तांकां हांव इन्वायट करता. तांच्यांनी ते इन्विटेशन म्हणून घेवचें, चॅलेंज म्हणून घेवचें, जाय त्या जाग्यार जाय त्या वेळाचेर गोंयच्या मुद्द्याचेर डिस्कशन आनी डिबेट करुया. जे डिस्ट्रक्शन ऑफ एनवायरमेंट आसा, कॅश फॉर जॉब आसा, अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसा, भ्रष्टाचार आसा, डिव्हिजन ऑन द लायन्स ऑफ रिलीजन आसा आनी वेगवेगळे मुद्दे आसा, हांचेर डिस्कशन करुया आनी गोंयच्या लोकांक डिसायड करुनी की जे युवक काल प्रोटेस्ट करताले ते टर्माइट्स काय हे बीजेपीचे जे मंत्री आज गब्बर जाल्या लूटमार करून ते टर्माइट्स ते. कित्याक आज बीजेपीची जो इनसेन्सिटिव्हनेस आसा ती नरेंद्र सावयकाराचे मानसिकतेन आमकां जी दिसल्या, जी कोलोनियल मानसिकता आसा, जी डिक्टेटोरियल मानसिकता आसा, जेन्ना ब्रिटिशाच्या वेळार लोक देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर प्रोटेस्ट करताले तांकांय ब्रिटिशांकूय तेन्ना ते लोक किडे आनी मोकोडे कशे दिसताले, जशे आज नरेंद्र सावयकाराक दिसता. जाल्यार हाजे फाटभुंयेचेर म्हाका दिसता की जे दुख्ख आसा एका एग्जामीक मल्टिपल टायम प्रिपेअर करपाचे, ते फक्त ते स्टुडंट्सांक कळटले, ताजे आवय बापायक कळटले, जी आपले भुरग्यांक सफर जातना पळयता, परत परत शिकून स्ट्रेस घेतना पळयता, आनी स्पेशली जी आवय बापूय हू हॅव लॉस्ट देअर चिल्ड्रन, जांचे भुरग्यांनी सुसायड करून तांचो जीव गेला, त्या आवय बापायक कळटले. हे बीजेपीचे लोकांक जे सत्तेचे धुंदीन टायट आसा, जे मस्त आसा आनी जांकां एरोगन्स तकलेक बसल्या, ही दुख्ख तांकां केन्नाच कळचें ना. Because Tawal should apologize. Not just Naren Savekar. BJP has to apologize because see, Naren Savekar, if he had made those remarks in his drawing room or his bedroom or his bathroom, it was none of our business. He has made public statement. He is a public figure. He is a public entity. Being a ex-MP, he is drawing the pension from the taxpayers' money. He is the vice president of the ruling party BJP. So apology from Naren Savekar will not suffice. The apology should come from the BJP leadership, or else it will further be confirmed that the mindset that the Naren Savekar comes from, the colonial, the dictatorial mindset, the BJP is in sync with the similar mindset, and then the rest is for the people to decide, because we are giving them 24 hours deadline, or else, as our Rahul Gandhi's leader Rahul Gandhi says, Daro mat to every youth and every student. Congress party firmly stands with you. We will launch agitation to protect the respect and dignity of our students and our youths.